येवकार हांव जवाहर सर्वेक हेडलायन्स. म्हादय आमची माय आमकां ती जायच कोर्टान दाखोवन दिले टायगर अभी जिंदा है. विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांनी उक्तायली खोशी. जाल्यार पर्येची आमदार म्हणटा आंदोलनां करून जायनात कामां, आमी आमचे पद्दतीन वाटायतले म्हादय. पावसाचे सायड इफेक्ट्स. कोलवाची दर्यादेगेवेली राखणी वणत गेली व्हांवून. जाल्यार तेवटेन खुबळिल्ले दर्यांत पर्यटकांची दिश्टी पडटा मस्ती. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. पावस पडटा झेतान, वारोय घोळटा नेटान. मंगळारा हवामान विभागाचो ऑरेंज अलर्ट. आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. टायगर जिंदा है. विरोधी पक्ष फुडारी म्हणटा म्हादय आमची माय ती जायच. टायगर रिझर्व करपाचो आदेश दिवन हायकोर्टान बेस्ट काम केलां. विरोधी आमदार खुश आसात. सिल्वा सिक्वेरा हांच्यांनी हायकोर्टाच्या आदेशाचेर खोशी उक्तायतनाच सत्ताधारी भाजपा सरकारान हो आदेश चॅलेंज करपाक वचचें न्हय असो सबुरीचो सल्लोय दिला. म्हादय अभयारण्याची अधिसुचोवणी जारी करून देगेकुशीचो वाठार 3 म्हयन्यांत वाघराखण वाठार म्हण अधिसूचित करपाचो आदेश काल हायकोर्टान गोंय सरकाराक दिला. गोवा फाउंडेशनान त्या संदर्भात कोर्टात याचिका घातलेली. ताका सगळे पर्यावरण मोगी, विरोधी आमदार आणि सैम मोगींनी उर्बेभरीत येवकार दिला. आयकात ह्या संदर्भातल्यो प्रतिक्रिया. Today I moved a congratulatory motion for the NGOs and Goa Foundation for this historic judgment. एक historic judgment regarding the Tiger Reserve, and it shows that a total collapse जावन आसा गव्हर्मेंटाचे एडमिनिस्ट्रेशनाचे. कोऑर्डिनेशन जायना जे हांव सांगत आहा. आज म्हाका दिसता जी सेफ्टी लोकांची आसपाक जाय दॅट द गव्हर्मेंटान राखपाक जाय, स्पेशली विथ द टायगर रिझर्व, स्पेशली बिकॉज ऑफ म्हादय एंड इट्स इम्पॅक्ट ऑन म्हादय. हे म्हाका दिसता गव्हर्मेंट सिरियस ना. कालच्या दिसाक आमचो एक बरो आमदार आशिल्लो, एक बरो ऑरेटर विष्णू वाघाच्या म्हाका दिसता 60th बर्थडे, आनी तेज्या हे दिसाक एक हिस्टॉरीक जजमेंट येयलें. जजमेंटान दाखोवन दिलें की टायगर जिंदा है. इट्स अ बेस्ट डिसिजन हायकोर्टान दिलें तें. जे आमचे सगळे म्हादय माय म्हणटा न्हू, हें आमी एपिला बी वचपा न्हू, हें मानून घेवपाचें आनी हेजेरय आमची म्हादय रिवर सेव जातली. चोय ते चॅलेंज करतले ते तांकां नाका, म्हादय नाका. हें फर्स्ट स्टेप न्हू. हें स्टेप हांव मागता तें चॅलेंज करचें न्हू. म्हादय टायगर रिजर्व थिंगा डिक्लेअर जावन दी. When you talk of Madhya, we talk of the water. Water. Regarding the Tiger Reserve, let the government take a call. You are a part of the government. I am not a part of the government. I may be a member of the ruling benches, but I am not in the Your government. small opinion counts. No, my opinion I have already expressed. I have told you even now That you favor Tiger Reserve. that I am in favor of Tiger. preserving nature, favor of the Tiger Reserve, favor of taking care of water. What more you want to hear from my mouth now? No, you are in favor of Tiger Reserve. But that is Alice Sikwara's opinion. But the forest minister सांगता ते सुप्रीम कोर्ट सांगपा जाय तो सोदता तो, बट तो सांगपा सोदता ते देवाकूय मान्य जायना आनी हायकोर्टाकूय मान्य जायना. एक टायगरांकूय न्याय मेळपाक जाय आनी जे लोकल्स आसा तांकां जे ट्रायबल्स आसा जे इतली वर्सां फायट करता तांकांय न्याय मेळपाक जाय आनी हे वेडिक्टान क्लियर कट मेन्शन केल्लें आसा. मातयेचे कितें फायदो? रिजर्वेशन जाल्यार खूब फायदो आसा म्हादयक लागून. आनी तुमी पळयता आसतले ऑलरेडी बाकीच्या कलिग्सांनी सांगलेलें आसा, जावं एक्सपर्ट्सांनी सांगलेलें आसा की म्हादय जेन्ना रिजर्व जाता, फॉरेस्ट जेन्ना टायगर रिजर्व जाता तेन्ना थंय कांय चेंजीस करपाक मेळना. स्वता मुख्यमंत्री आणि रानमंत्र्याक म्हादय अभयारण्य वाघ आरक्षित वाठार जाल्लो नाका. रानमंत्र्यान तर हायकोर्टाच्या आदेशाक सुप्रीम कोर्टात आव्हान दिवपाची तयारी चलयल्या. पर्येचे आमदार देविया राणेनय मुख्यमंत्री आणि रानमंत्र्याची तळी उखलून धरल्या. गोयच्या आंदोलका परस भाजपा सरकाराचेर तिचो चड विश्वास. ती म्हणटा आंदोलनां करून कामां जायनात, ते खातीर अभ्यास करचो पडटा.
तिने केलाय आसूं येता म्हणूनच तर ती म्हणटा म्हादय आमी वेगळेच तरेन वाचयतले. मुरगांवच्या आमदाराकय मुख्यमंत्र्याचेर भोव विस्वास. आयकात दोगांयकय. शिवसेनाचे अशें टार्गेट जाता की ना फक्त जाग्यां खातीर हें जाता म्हणटा ते लोकांचे पडलेले ना म्हणटा ते कशें कितें पळयता तुमी? कशें म्हणपाक शकता लोकांचे पडलेले ना? लोकांचे पडलेले ना जाल्यार इतले वर्सां जे आमी वी वर ट्रायंग टू सी दॅट इट डजंट बिकम अ टायगर रिजर्व. कित्याक इतले हजारांनी लोक ह्या एरियान रावता एंड इट इज अ कॉरिडॉर वीच इज गोइंग टू बी अफेक्टेड फ्रॉम म्हादय टू रायट अप टू कोतिगांव बिकॉज इट इज अ लॉंग कॉरिडॉर. सो आनी म्हणल्यार म्हादय आनी सरावंडींग एरियाज सो ओवर थाउजंड्स अँड थाउजंड्स ऑफ पीपल आर गोइंग टू बी अफेक्टेड. तुम्ही म्हणटा हजारांनी म्हणटा पूण जेन्ना थोडे एक्टिविस्ट ते म्हणटा ते चड घरा वचना म्हणटा ते खूप कमी लोकांची वता म्हणटा ते स्वता वचून पयला म्हणटा ते. कशें आसतलें इतले लोक त्या एरियांनी रावतात आमच्याच एरियांनी कितले लोक रावतात एंड इफ इट इज गोइंग टू बी रायट अप टू कोतिगांव सरावंडींग एरियाज कितले हजारांनी लोक आसतले विच वील नीड टू बी रिहॅबिलिटेटेड. बेश्टेच आंदोलनां करून हें करून सगळे कांय कामां तशीं जायना न्ही. यू हॅव टू सी बाबा थंय लोक रावनाशिल्ले हें नाशिल्लें जाल्यार वेगळी गोश्ट पण हांगा थंय लोक रावतात. थोडे कितें म्हणटा की म्हादय जर वाचत जाल्यार म्हणटा तो खूप जाणांक फायदो जातलो म्हणटा खुबशा हजारांनी लाखांनी लोकांक. ते ऑपोजिशन म्हणटलेच न्ही बट वी आर ट्रायंग टू सेव म्हादय ऑन आवर ओन इन अ डिफरंट मॅनर. सो हे टायगर रिजर्व करून दॅट इज नॉट द सोल्युशन. आनी हजारांनी लोक जे लोकांक पळय त्रास जातले ताजें कितें. सो जे आमचे केपेबल आमचे सरकार आसा वी वील टेक द रायट डिसिजन. म्हादय जायत आनी तेज्या लागून आमचो WRD मिनिस्टर जो आसा सुभाष शिरोडकर तोवूय तेज्या लागून काम करता आनी म्हादय ही आसा ती आमची गोंयान उरतली हेजे एश्युरन्स आमकां असेंब्लीन दिल्लेले आसात CMाक. टायगर रिजर्वेशनाचेर जो आसा तो आतां कोर्टान आसा तो कोर्टाचें डिसिजन जे येतलें त्या प्रमाणे आमकां मान्य जातलें. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, संदीप कामोलकर, विन्सन रोझारियो, जवाहर बर्वे आनी निखिल जल्मी. पावसान आपलो नेट चालूच दवरला. दर्या खवदळिल्ल्यान कोलवाचे दर्यादेगेर बांदिल्ली राखणी वणद मोडून उदकांत व्हांवन गेल्या. दुसरे वटेन दर्या खुबळिल्लो आसतना लेगीत पर्यटक दर्यांत मस्ती करतना दिश्टी पडटात. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमच्या फाटल्यान तुमकां दिश्ट पडटा तो कोलवाचो बीच आनी ह्या कोलवा बिचाचेर एक रिटर्निंग वॉल आसली. ह्या झडलेल्या पावसाक आज ती रिटर्निंग वॉल जी आसा ही मोडून गेले कडेन आसा. हेजे वयल्यान कळटा की कितलो पावस हांगा येयलो आनी कितलो झडलो आनी त्याच बरोबर ह्या ज्या दर्याच्या लाटाची जो स्ट्रेंथ आसा तो कितलो पावर आसतलो हो ह्या रिटर्निंग वॉलाचेर कळटा. आज ही रिटर्निंग वॉल आसा ही कंप्लीट गेले कडेन आसा. हांगा बेगीच्या बेगीन ही रिटर्निंग वॉल ही बांदपाक जाय. गेल्ल्या वर्साक हांगा रिटर्निंग वॉल गेल्ली ती सुद्दां दुसरे सायडीक आनी थंय व्हडल्यो व्हडल्यो बॅग साडून दवरले कारणान बाकीचे जे कितें आसा हे वाचले. पूण आज इतलो पावस झडला की सांगपाचें ना. वत आनी हिशोब मेळटा म्हण ते भशेन हो पावस झडन आज ही कोलवाची रिटर्निंग वॉलां जे आसा बिचार वचपाचे वाटेर आसा ही गेले कडेन आसा आनी खंय तरी बेगीच्या बांदची म्हणून स्थानीक लोक आसात ते मागतात आनी त्याच बरोबर हांगा जे दर्यार हांगा लोक येतात तांकांय सेफ्टी आसची तांकांय कांय अशें जावचें न्हू म्हणून ते मागतात. त्याच बरोबर हांगा दर्या आसा जावपाक शकता म्हणून लोकांनी ह्या दर्याचेर वयचें न्ही. कित्याक आज आमी पळयतात जो वारो येता इतलो वारो येता की हांगा उबो रावपा सारकी मेळना. म्हणून जे ट्युरिस्ट गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी संगीता ओली. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. 18 जुलय सावन राज्य विधानसभेचे पावसाळी अधिवेशन सुरू जालां. गोंयभरच्या शाळांतलीं भुरगीं ह्या अधिवेशनाची साक्षीदार जातात. पूण विधानसभा अधिवेशन पळोवपाक व्हीलचेअरार बसून येतल्या अपंगुळांक रॅम्पची तरतूद केल्ली ना अशें दिसून येयलां. पळयात विन्सेंट रोझारियोचो रिपोर्ट. आतां आमी आसा ते एसेंब्ली कॉम्प्लेक्सान आनी तुमकां म्हाज्या फाटल्यान दिसता ती एसेंब्ली हावस आनी आतां हेंचानी हिंगा विधानसभा चलता आनी एवरी डे विधानसभाक हिंगा इस्कूल स्टुडंट येता आनी आयज हांगा अशें जाल्लें इस्कूल स्टुडंट येयलेले फ्रॉम पेडण्यां स्कूल आनी तांच्या बराबर एक हँडिकॅप भुरगो आहलो व्हीलचेअराचेर. आतां हें इतल्या क्रोड्साचें एसेंब्ली कॉम्प्लेक्स आनी वेलफेअर मिनिस्टर म्हणटा डिजेबिलिटीक हेल्प कोत्ता
कोण हँडिकॅप आहा पळय तांकां हेल्प करता ते हे एसेंब्ली कॉम्प्लेक्सान इतले क्रोड्सांचे एसेंब्ली कॉम्प्लेक्स आहा हिंगा तर एक हँडिकॅप्ड भुरगो येतलो जाल्यार हिंगा स्टेप्सांचेर एक रॅम्प ना वो एक प्रोविजन हिंगा कोणाकूच वयतलो जाल्यार एक रॅम्पाचें प्रोविजन दवरलेलें ना वो टेम्पररी हाडून एक वुडन रॅम्प लायतलो बा म्हणून हिंगा कांय ना आनी आयज आमी पळयल्या ते तेंच्या टिचऱ्यांनी वो तेंच्या पिवनांनी त्या भुरग्याक कसो उबारून आनी व्हीलचॅर उबारून तेका ब्लॉकान सिटींग ब्लॉकान बा भितर येला पळय तो फ्रॉम भायल्यान आतां तुमी पळयसाल फ्रॉम आवटसायड हे भायल्यान हेजेर सोडयान टील भितर ब्लॉकान तर कोण स्टुडंट येवन बसतलो वो हँडिकॅप्ड स्टुडंट आसता येयले बा जाल्यार तांकां प्रोविजन सिटींग अरेंजमेंट फॉर हँडिकॅप्ड ओ डिजेबिलिटी कोण व्हीलचॅर आहा पळय तांकां कांयच प्रोविजन ना आनी फकत हिंगा आमी फकत केल्ली आहा ती पर्पल फेस्ट आनी सगळीं हेंच इव्हेंटांच केल्ली आहा पूण हिंगा रियल ग्रावंडाचेर कोणाकूय कितें हें जातलें जाल्यार हिंगा फॅसिलिटी ती आहा पळय ती म्हणटा ती झिरो जाल्ली आहा अशी पळोवपाक आमकां दिसता आनी हे मेन म्हणल्यार एसेंब्ली कॉम्प्लेक्सान आनी एसेंब्ली हावजान हे आयज आमकां दोळ्यांनी पळोवपाक मेवलें एसेंब्ली चालू आसतना. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, मनीष परब आनी संगीता ओली. मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान विधानसभेत उच्च माध्यमीक विद्यालयांचो प्रश्न मांडलो. मतदारसंघात उच्च माध्यमीक विद्यालयांचो आंकडो उणो कित्याक अशें तिणें विचारलें जाल्यार वास्कोचे आमदार कृष्णा साळकारान पोर्ट टावनांतल्या शाळांची वायट स्थिती कडेन बोट दाखयलें. आयज वास्को आनी मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी ही दोनी कॉन्स्टिट्युन्सीन आयज जे पॉप्युलेशन थंय आसा ते एक लार्ज पॉप्युलेशन जावन आसा थंयसर मुर्मुगांव आनी वास्को कॉन्स्टिट्युन्सीन आनी जी ही तिनूच हायर सेकंडरी स्कूल आसल्या कारणान हे जे डिमांड आसा स्टुडंट्साचे जे एडमिशनाक लागून ते खंय तरी ते पावना जाला कित्याक फक्त तिनूच हायर सेकंडरी स्कूल आसल्या कारणान आयज पेरंट्सांक फोर्स करपाक लागला कित्याक तेंचे स्टुडंट्स तेंचे चिल्ड्रनांक अवे फ्रॉम मुर्मुगांव आनी वास्को कॉन्स्टिट्युन्सीच्या भायर जशे की कोर्तालीम दाबोलीम जे 15 किलोमिटर 10 किलोमिटर इतले पयस हे धाकटे 11th आनी 12th स्टँडर्डच्या भुरग्यांक तांकां धाडपाक पडटा. आयज सगळे पेरंट्सांचे सगळे त्यांच्या आवय बापांचे एक फियर जावन पडलेलो आसा तेंच्या मनान कितें बाबा जी टायम भुरग्यांक तांकां थंय स्कुलाक वयपाक लागून कॉलेजीक हायर सेकंडरीक 11th आनी 12th लागून जो टायम तांकां लागता जसो आमच्या वयलो सड्या वयलो भुरगो जो आयज कुठ्ठाय वयता शांतादुर्गा स्कुलान ताका कांय ना म्हणल्यार ताका 2 ते 3 बसीस चेंज करची पडटा. जो टायम ताका लागता थंय पावपाक एक वर येवपाक 1 वर वयपाक 1 वर अशें तेजे 2-3 वरां वेस्ट जावपाक लागलेले आसा. सो म्हाजो फक्त मिनिस्टर फॉर एड्युकेशना कडेन विचारपाचें आसा की बाबा हेज्या शिवाय आनी थंयसर कितें फेसिलिटीज आमचे वास्को आनी मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन हे हायर सेकंडरी वाडोवपाचो कितें प्लॅन आसा काय म्हणून आमी विदीन द ज्युरिडिक्शन हे तो सांगता तशें 15 किलोमिटर ना स्पीकर सर. दीस इज अ विदीन द ज्युरिडिक्शन ऑफ 10 किलोमिटर रावंड जरी धरीत म्हाका दिसता थोड्यो तर हायर सेकंडरी विदीन अ 5 किलोमिटरच्याच रेंजीन आसा. त्या खातीर विदीन अ 10 स्पीकर सर जवळपास 8 आनी 1 9 अनएडेड धरीत जाल्यार 9 हायर सेकंडरी विदीन द ज्युरिडिक्शन ऑफ 10 किलोमिटर्स म्हणजे भुरग्यांक कितल्यो फेसिलिटीज आमी दिता त्यो पळयात. त्या ती आमी शेवटी खंयचे आमी इम्प्रूव करचे पडटले म्हणजे ज्या हायर सेकंडरीत भुरगे वचना ते कित्याक वचना हें एकदां आमदारान पळोवचें पडटलें आनी थंयसर आमची स्ट्रेंथ वाडपाक जाय हाजेरूय लक्ष दिवचें. गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी स्कुलान ऑल्सो आमचे गुड नंबर 134 नंबर जो आसा हो गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी स्कुलांत आसा. बट थोड्या हायर सेकंडरीचो खूब कमी आसा. मागीर रिशेफल करून घालीत जाल्यार सगळे जे नंबर आसा हो वेवस्थीत रित्या मेंटेन जावपाक शकता. स्पीकर सर एक गजाल आसा एकूय भुरग्याक म्हणजे 11th एडमिशन मेळोंक ना अशें कोणूच ना. 100% भुरग्यांक आमी 11th जाका एडमिशन घेवपाक जाय ताका 11th एडमिशन दिता नाजाल्यार भुरगे ITI एडमिशन दिता. एक तेणी जर कोण उरला आसत जाल्यार आमच्या लक्षांत हाडून दिवचें स्ट्रेंथाच्या भायरूय आमी परमिशन दिता म्हणजे 60ची स्ट्रेंथ आसत जाल्यार आमी 2 जाण उरल्या 3 जाण उरल्या आमी परमिशन दिता. दॅट इज अ वन थिंग. तेणी जें विचारलें आमी दुसऱ्याक एलाव करतले काय कितें जाल्यार तेजी जर स्ट्रेंथ पळयली जाल्यार एक्चुली एट प्रेजेंट स्ट्रेंथ एक हांवें म्हटलें तशें 3 हायर सेकंडरी फूल आसा. ताज्या व्यतिरिक्त तेजी नियर बाय खंयची हायर सेकंडरी आसा पळय न्ही तें एकांदर पळयता. अदरवायज तो दुसरें जें सांगता पळय न्ही एडेड जर आसत जाल्यार तेंच्यांनी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करचें पडटा आनी मागीर आमी परमिशन दिता.
दुसरें आमचें गव्हर्मेंट आसत जाल्यार आमी आमची वर्टिकल मोबिलिटी म्हणून त्या गव्हर्मेंट स्कुलांनी आमी तशी तयारी करता. बट स्पीकर सर, सगळे भुरगे म्हणजे फक्त आमी पळयता की आर्ट्स कॉमर्स हेच शिकून त्याच्या पेक्षा ITयांतल्यान भुरग्यांनी ॲडमिशन घेवन तांकां डिप्लोमांक, हांवें कालूच सांगलां, डिप्लोमांक त्यांची वर्टिकल मोबिलिटी वाडटा आनी अजूनय बी आमी आतां आनीक 10% सीट वाडयता. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल त्यांनी जर ITI डिझल मेकॅनिक जर घेतले आसत जाल्यार ताका सेकंड इयर डिप्लोमा इन मेकॅनिकलाक ॲडमिशन मेळटा. म्हणजे 26% रिजर्व सीट्स हे 12 डायरेक्टली सेकंड इयर डिप्लोमाक मेळटा आफ्टर डुईंग द 2 years ऑफ ITI इन डिप्लोमा ITI इन मेकॅनिकल. अशो आमच्यो वेगवेगळ्यो ट्रेंड ITIनूय आसा आनी ITIच्या थ्रू वर्टिकल मोबिलिटी दिवपाचो आतां आमचो आनीक 10% स्कोप वाडयता. ताच्याच भायर ITIतले डिफरंट कोर्सीस जे आसा पळय न्हू ते वाडून आमी तांकां डायरेक्टली डिप्लोमाक ॲडमिशन दिवपाची तयारी करता. गोवा 365 खातीर सचिवालयातल्यान आमचे खबराकार. पावसाचे सायड इफेक्ट सगळीकडेन पळोवपाक मेळटात. पणजे जिमखान्याकडलें व्हडलें झाड कोसळून पडलेलें ते बेणपाचें काम उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी सुरू केल्लें. मंगळारा ह्या कामाक लागून पणजे येरादारी बरोच वेळ आडखून पडली. राज्यात पावसाक लागून झाडां कोसळपाचो कहर सुरूच आसा. कित्येक वर्सां सावन जिवी आशिल्ल्या झाडांची मुळां आतां साथ सोडपाक लागल्यात. तांची जतनाय घेतली वचना, देखीक ती मुळां सावन हुमटून पडपाक लागल्यात. पणजे जिमखाना कडेन व्हड झाड कोसळून पडले. बरें म्हण बरें, कोणाक काय जाल्लें ना. उजो पालोवपी दळाचे जवान बरी कामगिरी दाखयत आसात. तांणी ही झाडां निवळ करपाचें काम सुरू केलें. देखून पणजे मंगळारा ट्रॅफिक जाम जालें. पळयात डिलन रॉड्रिगीसाचो रिपोर्ट. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि निखिल जल्मी. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. 3 नवे क्लब जोडून गोवा प्रोफेशनल लिगाचो व्हड विस्तार जाला. प्रतिश्ठीत गोवा प्रोफेशनल लिगात थेट प्रवेश मेळोवपा खातीर गोंय फुटबॉल संघटनेन 3 आकर्शक बोली लायल्यात. देखून गोंय फुटबॉलाक नवे उंचायेर व्हरपाचें उतर GFA अध्यक्ष डॉक्टर कायतानो फर्नांडिसान दिला. ह्या बोलीमध्ये 2 क्लबांक ओनूच्या आवृत्तीत वांटो घेवपाची संद मेळटली. जाल्यार तिसरो क्लब 2024-25 हंगामा सावन लिगात वांटेकार जातलो. गोवा प्रोफेशनल लिगात वांटो घेवपाची संद पॅक्स ऑफ नागवा आणि जेनो स्पोर्ट्स क्लबान मेळयल्या. दोनूय पंगडांनी व्हडा प्रमाणात बोली करून आपली वचनबद्धताय दाखयली. नागवेच्या पॅक्सान 30 लाख रुपया आणि जेनो SCन दत्तराज साळगांवकार हांचे वांगडा दरेकी 50 लाख रुपया प्रभावी कॉर्पोरेट शुल्क दिले. घेतले की न्यू बिडिंग आमी प्रोसेस चालू केल्लो. सो आयज बीड ओपन केली. 3 आमकां क्लब जॉयन जाल्या GPLाक. पॅक्स ऑफ नागवा स्पोर्ट्स क्लब, जेनो स्पोर्ट्स क्लब, जिनो स्पोर्ट्स क्लब आणि मागीर दत्तराज राज सालगांवकर. सो 2 हेतून पॅक्स ऑफ नागवा 30 lakhs दे पेईंग, जिनो दे आर पेईंग 50 lakhs अँड दत्तराज राज सालगांवकर पेईंग 50 lakhs. सो जे आमी एश्युरन्स दिल्ले क्लबांक आनी गोंयचे फुटबॉल मोग्यांक ते आयज सक्सेस जाल्ले आसा. आनी आयज बरे व्हडले गोंयचे टॉप कॉर्पोरेट हे हितून फुटबॉलान जॉयन जाल्ले आसा. पॅट्स ऑफ नागवा तेंचे दे वॉज इन 3rd division आनी ते हितून येवन GPLान येयल्ले आसा आतां. आनी वी आर हॅपी अँड वॉट एवर वी हॅव कमिटेड टू गोवन फुटबॉल लवर. सो ते आतां दिसून येता विथीन 8 months. ऑल इंडिया जाल्ले बट तितून क्रायटेरिया आसली लोकल क्लबाशी
कोण आतां समज बॉम्बेचो क्लब येता लोकल क्लबाशी टायअप करून जाल्यारूच तांकां एंट्री आहली ते रायट आहलो लोकल क्लबाचो तांकां घेवपाक जाय या ना ते In the bid document, it was clearly mentioned that we are taking bids, but they should be tie up with a local Goan club. Yes. So we are not taking arbitrary decisions. We left it to the local Goan clubs. If they want to take a sponsor from outside Goa or they want to tie up with a team from outside Goa, they are free to do so. It is their prerogative. We are not taking any arbitrary decisions to take outside teams. If the local Goan club wants to take a sponsorship from big companies who are outside companies who are in operating and running businesses in Goa like JSW, they are free to do so. With a certain percentage, that minimum percentage. Yeah, so as per the bid document, we had said that minimum 40% of players should be of Goan origin. Yeah, okay. And you have to tie up with a local Goan club. About the relegation and the promotion, that is applied for this direct. So for the direct entry team, there will be exemption from relegation for 1 year. So 1 year. So they will get to play 2 seasons in the Goa League. Okay. Minimum. So this year there is no relegation. From next year there will be relegation for them, and for Mr. Salgaonkar there will be relegation from 2025-26 season onwards. 2024-25 he will play his first year. So that year there will be no relegation. And 2025-26 season onwards there will be relegation applicable to him. पयले सुवातेर 4 वर्सां जालीं आमचे प्रायज मनी आनी ट्रॉफी क्लबांक दिवंक ना पूण ते उतर राखले आनी आमच्या प्रेजिडेंटीन फाटल्या गेल्ल्या म्हयन्याक ते सगळें क्लियर केलां मोर दॅन 28 lakhs ताणें आपले दिल्या दुसरे सुवातेर ताणें पेन्जीम ऑफिस आहा तें रिनोवेशन केल्लें आसा तिसरें ताणें म्हणलें सगळ्या क्लबांक आपूण एक क्लबाक 4 बॉल दितलो म्हूण तेंवूय ताणें आयज दिल्लें आसा आतां मारगांव ऑफिसाचें काम चालू केल्लें आसा आतां तें थोडे दिसांनी तें कंप्लीट जातलें आतां एकूच ताणें सांगिल्लें आर्टिफिशियल टर्फ हो आपूण घालून दितलो नाजाल्यार गव्हर्मेंटा लागीं घालून घेतलो म्हूण आनी हो आतां आमचो प्रोसिजर ऑलरेडी टेंडर हें तें करून चालू जाल्लो आसा आनी पावसाक लागून तो आतां घालूंक मेळचो ना पूण ऑक्टोबरांक तो आमी घालतले गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू आणि वेध हवामानाचो मंगळारा पावसाचो नेट तसोच उरपाचो आसा देखून हवामान विभागान ऑरेंज अलर्ट जारी केला कांय वाठारांनी मात तो कमी चड प्रमाणात पडूं येता वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगान वारो घोळटलो मंगळारा तापमान 28 ते 24 डिग्री सेल्सियस उरतलें फाटल्या कांय दिसा सावन गोंयांत पावसान बरोच नेट धरला सोमारा सांखळी पोरने गोंय आनी पेडण्यां सगळ्यांत चड म्हळ्यार 12 सेंटीमीटर तर राजधानी पणजे 8 सेंटीमीटर पावसाची नोंद जाली घोग्यांनी पडटल्या पावसाक लागून झाडां हुमटून पडप धरणांच्या उदकाचो पावंडो वाडप अश्यो घडणुको घडपाक लागल्यात लोकांनी गरजेची सादूरताय बाळगची असो सल्लो हवामान विभागान दिला ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365 आणि आयचे कोंकणी खबराचेर हांगा सोंपता मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो